श्री कृष्णा सागर. सपोर्ट करपा खातीर उबो आसा. आमकां सगळ्यांक खबर आसा की गेली 2 वर्सां आमची कोविडान गेली आनी तातूंतल्यान वाट काडत काडत कोविड हे आमकां सगळ्यांकूच खबर आसा. हांव एक्सेप्ट करतलें की ही जी महामारी आयली हाज्या खातीर भारतूच न्ही, आमचें गोंयूच न्ही तर खंयचोच देश रेडी नाशिल्लो. सगळ्या कडेन सगळ्यांक त्रास जालो, सगळ्या कडेन हाजी मार बसलो. हावजान खुबशे उलयता आसतना लोकांनी सांगलें की खूब जाण एक्सपायर जाले, तांचे विशयी आमकांय वायट दिसता. पूण ही जी महामारी आशिल्ली ही कोणाक सांगून येवना. तातूंत भितर कितें जालें की हाजें वखदूय कोणाक खबर नाशिल्लें. सो खंय तरी सगळ्यांनी अंदाजान वखदां करपाचो प्रयत्न केलो आनी ताका टायम वचून खंय तरी आतां इल्लें इल्लें करून त्या एक कोविडाच्या हातूंतसून आमी भायर सरता. ह्या सगळ्या कोविडाच्या काळान भारताचेरूच न्ही, गोंयचेर न्ही तर सगळ्या देशांचेर पासून अर्थवेवस्थेचेर सगळ्याचेर भार पडलो आनी सगळ्यांच्यो म्हणजे बरे बरे देश जशे US म्हणटा आमी तांकां पासून मार बसलो. जाची इन्फ्रास्ट्रक्चर बरें आसा, ताजे कडेन सगळी फॅसिलिटी आसा, तांचे कडेन भरपूर पयसो आसा म्हणटा तांकां पासून ह्या महामारीक तोंड दिता आसतना ते पासून सगळ्या कडेन गडबडले. आनी तातूंत भितर खंय तरी आज भारत देश आमी इतलो इल्लो इल्लो करून तातूंतल्यान भायर सरता आनी तातूंत भितर मायनींग बंद आमचें. सो ह्यो दोनूय गोश्टी जेन्ना मिक्सअप जाल्यो आनी तातूंत भितरल्यान आज जेन्ना हे आमी अदमासपत्र पळयता, म्हाका मुखेलमंत्र्याची खरंच तोखणाय करून दिसता की एक बरें अदमासपत्र, एक अभ्यासपूर्वक अदमासपत्र त्याने आमच्या फुडें मांडलां आनी ताजी म्हाका दिसता सगळ्यांनी स्वागत करपाक जाय. आज कोविडाच्या फाटभुंयेर मुखेलमंत्र्यान नवी आर्थीक वेवस्था भलायकी खात्याक 12% वाडोवन दिल्या. म्हणजे हेल्थाचेर चड भर दिला. म्हणजे लास्ट बजेटा पेक्षा आतां 12% चड. म्हाका दिसता ही खूब मोठी गोश्ट आसा. तातूंत भितर GMC आनी आमचे सावथ गोवाक आशिल्लें आजिलो हॉस्पिटल हाजी आनी उदरगत जातली आनी तातूंत भितर आनी नव्यो टॅक्नॉलॉजी वापरून खंय तरी भलायकी क्षेत्रांत म्हणजे जे आमी आनी बरें जावपाक म्हणटा ताका खंय तरी वाव मेळटलो. आनी हाज्या खातीर खरी हें एक बरें अदमासपत्रक आसा अशें म्हाका दिसता. कित्याक अजून जरी आमी कोविडांतल्यान भायर येता म्हणलें तरी पूण ती खंय तरी साथ मातशी अदून फुडें तोंड वयर काडत आसा. सो मुखेलमंत्र्यान हे 12% जे हेल्थ सॅक्टराक आनी एक्स्ट्रा दिल्या म्हाका दिसता हो विचारपुर्वकूच दिल्या आनी ताज्या खातीर खंय तरी आमच्या भलायकी खात्यान खंय तरी भरपूर सुदारणा जातली. आज आमी GMC पळयता नाल्यार आजिलो पळयता. GMC आज खंयच्याच कॉर्पोरेट हॉस्पिटला सारकेंच आसा. 10 वर्सां फाटल्यान GMC आशिल्लें तें 10 वर्सां आनी आतां GMC आसा. म्हाका दिसता आमचे हेल्थ मिनिस्टर विश्वजीत राणे सर तांकांय अभिनंदन करपा जाय की एक बरें GMC आज लोकांक हें करता. आज बरो बरो लोक GMCन वतात. पयलो सगळो श्रीमंत लोक आशिल्लो नाल्यार एक बरो समाजाचो लोक आशिल्लो तो खंय तरी GMC म्हणटा तें एक सादें हॉस्पिटल, थंय वचप ना अशें म्हणटाले. पूण खंय तरी आज ऑनरेबल मिनिस्टरान तातूंत भितर लक्ष घालून मुखेलमंत्र्याचो ताका सपोर्ट आसून आज खंय तरी बरे लोक त्या हॉस्पिटलान वचपाक लागल्या. बरे बरे लोक ते उपचार घेतात आनी बरे जावन भायर येतात. ही खरीच तोखणाय करपाची गरज आसा. आज GMC सारकें हॉस्पिटल आमकां जेन्ना भायल्यात कर्नाटकासून लोक येतात, मुंबयसून लोक येतात, आमचे GMCची तोखणाय करतात की आमच्या स्टेटीन अशें ना म्हणून, आमची स्टेटी व्हडल्यो स्टेटी म्हणून. पूण अशें GMC तुमी जे आज सेवा दितात, जावं ते दोतोर जावं नाल्यार खंयचेय जावं, तुमी जी सेवा दितात त्या आमच्या क्षेत्रांत जायना. आनी त्या खातीर खंय तरी ह्या सरकाराचें खरें अभिनंदन करपाक जाय. आनी त्या खातीरूच म्हाका दिसता 12% एक्स्ट्रा वाडोवन दिवन म्हाका दिसता आमी खंय तरी एक्सपेक्ट करपाक शकता की आतां तातूंत भितर आनी सुदारणा जातली म्हणून. PWD खात्याक ह्या फावटी म्हणजे 21,000 कोटी 2100 कोटी हाजी तरतूद केल्या. आनी हे पळयार राज्याचें चिन्ह बदलपाचें आसा नाल्यार बरें सगळें आमकां चित्र दिसतलें. हातूंत भितर म्हाका इल्लो पसून दुबाव दिसना. चांदेलचो उदकाचो प्रकल्प, वॉटर सप्लाय, तशेंच ग्रामीण भागात रस्ते बरे करप, ताजेर भर दिवप, हें आज ह्या सरकारान केलां. ताज्या खातीर हाजी स्वागत करपाची गरज आसा.
GSIDC म्हणल्यार विकासाची आमी चावी म्हणटा. ह्या मंडळा खातीर 372 crores तरतूद केल्या आनी ही खंय तरी बऱ्योच गोष्टी हातूंतल्यान घडून येतल्यो. GSIDC एक बरें आमच्या हॉस्पिटलां बरें बांदपी अशी एक एजन्सी आनी हातूंतल्यान हे 370 crores तांकां मेळ्ळ्या. हातूंतल्यान आनी बऱ्यो गोश्टी जातल्यो, हातूंत भितर मात्तूय दुबाव ना. सरकारान हें सगळें करता आसतना स्वतंत्र सैनीक स्मारक हाजोय विचार केला. म्हणजे डेव्हलपमेंटाचो विचार करता आसतना खंय तरी आमच्या लिबरेशना खातीर, आमच्या स्वातंत्र्या खातीर जे लोक झगडल्या तांचे स्मारकूय बांदपा खातीर 12 कोटी मोडपाचो हें केला. 12,68 lakhs. तातूंत भितर म्हाका सरकाराक इतलेंच सांगन दिसता की मोहन रानडे हांचे सारके जे स्वतंत्र सैनीक जावन गेले आनी जांच्या खातीर आज तांचें नांव थंय येवचें म्हणून मागणी जाता, तातूंत मुख्यमंत्र्यान मुद्दम लक्ष घालून तांकां जाय तो सन्मान आनी वाव दिवचो. ह्या राज्याच्या अदमासपत्रान सदांच मायनिंगाचोच मोठो वांटो आसता आनी ती मायनिंग बंद जाल्ल्या कारणान आमचो खुबसो रेवेन्यू गेलो. पूण तरी आसतना सुद्दां आतां मायनिंग परते सुरू करून तातूंतल्यान खंय तरी अरावंड 660 कोटी महसूल घेवप, भितर हाडप हें हाजें सरकाराचें एक धोरण आसा. आनी तें मायनिंग स्टार्ट करप हें फक्त भितर पयशे येवपा खातीर न्ही, आमचो रेवेन्यू येवपा खातीर न्ही, तर आज खुबशे बेरोजगार आसा. आज आमी उदळ हावजान आयकलें की खंयचे कंपनीन, वेदांता कंपनीन कितले लोकांक काडटा, भायर आमी पळयताले की आनी खंयच्यो कंपनी काडटा. सो ही मायनिंग स्टार्ट करपाचेर जो सरकाराचो भर आसा, म्हाका दिसता हो सगळो अंदाज घेवनूच केला. म्हणजे रेवेन्यूय भितर येतलो आनी खंय तरी आज जे ह्या क्षेत्रांत काम करपी लोक जे आज बेकार आसा, जांकां आज काम ना, जांचे आज घरी चुली पेटपा खातीर खूब त्रास भोगचो पडटा तांकां, सो तांकांय खंय तरी भितर घेवन म्हाका दिसता सरकारान हो एक बरो हें मार्ग फुडें घेतला. हें सगळें करता आसतना शेती वाठाराकूय सुमारे 570 कोटी एलोकेशन दिलां. हें म्हाका दिसता खरेंच अभिनंदन करपाची गोश्ट आसा. खंय तरी आज आमी पळयतात की शेती आमची कमी जायत आसा, आमचे भुरगे शेतकरी जावपाक सोदनात, कित्याक तातूंत भितर प्रॉफीट तितलें ना, आज तातूंत तितलो वाव मेळना. तातूंत भितर सरकारान कोणूय शेती करपाक सोदता नाल्यार कोण सद्या करतात तांकां 3 लाखाचो इंट्रस्ट फ्री लोन दिवन खंय तरी तांकां एनकरेज करपाचो एक प्रयत्न केला. स्पीकर सर, वास्को आमचें एकूच शेत आसा आनी तें शेत खंय तरी हांव गेलो 10 वर्सां इल्ले म्हज्या प्रमाणान म्हजे कडेन जाता तशी यथाशक्ती दिवन तांकां हेल्प करता. पूण हो जो लोन स्कीम आसा नाजाल्यार ही जी तरतूद केल्या, म्हाका दिसता ही त्या शेतकऱ्यां खातीर एक वरदानचें साबी हें जातलें दिसतलें. आनी तातूंत भितर खंय तरी आज आमचो मुखेलमंत्री प्राकृतीक शेती हो प्रकार खंय तरी इंट्रोड्यूस करपाक सोदता. म्हाका मुखेलमंत्री बरोबर गुजरात वचून हाजी पळोवपा, ह्या प्राकृतीक शेती कितें ही पळोवपाची संद मेळ्ळी. थंयचे गव्हर्नर, गुजरातचे गव्हर्नर स्वता ती शेती करतात आनी ताजे लागवड कशी जावची, ताजें कशें फुडें पीक येवचें, ताजेर कशें फुडें हें जावचें, हें सगळें थंयचे गव्हर्नर स्वता आपूण वचून दाखयता. ती शेती खंय तरी मुखेलमंत्री आज गोंयांत हाडपा पळयता आनी ताजें आमी सगळ्यांनी स्वागत करपाक जाय. ही प्राकृतीक शेती आयली जाल्यार खंय तरी आमच्या राज्याक म्हणजे कॅमिकल फ्री शेती आज, म्हणजे आतां आमी वापरतात ना, खंयचे जाल्यार खंयचे कॅमिकल वापरताच, पूण जर ही नॅचरल फार्मींग जेन्ना आमी स्टार्ट करतले तेन्ना गोंय राज्याक खंय तरी एक वेगळेच तरेचें शेती करपाचो एक अनुभवूय येतलो आनी तातूंत भितर सगळ्या गोंयकारांचो फायदोय जातलो. एक बरे तरेची पीक आमकां मेळूंक शकता, कॅमिकल फ्री पीक मेळूंक शकता. ह्या खातीर खंय तरी ह्या सरकाराचें अभिनंदन करन दिसता. आज खंय तरी एड्युकेशन डिपार्टमेंटाक 50 कोटीची तरतूद केल्या अशें ऑनरेबल CMान सांगलें. म्हाका दिसता खूब खोशयेची गोश्ट आसा. कालूच हांवें प्रश्न घाल्लो की आमचे गव्हर्मेंट स्कुलांचे बद्दल वास्कोच्या, आनी पयर जेन्ना हांव इन्स्पेक्शन करतालो, जरी तो म्हजो प्रश्न काल येवना, स्टार क्वेश्चन चड जाले, पूण तरी सुद्दां जेन्ना म्हाका तांणी सांगलें की म्हणजे ह्या हावजान उलयलें की 50 कोटीची आपणे एड्युकेशन डिपार्टमेंट तरतूद केल्या म्हणून, तेन्ना ही खूब बरी गोश्ट आसा. आज गव्हर्मेंटानूच गव्हर्मेंट स्कुलांक वयर काडपाक जाय आनी ही तरतूद म्हाका दिसता मॅक्झिमम गव्हर्मेंट स्कुलाचेर वापरची अशी म्हजी सरकारा कडेन एक विनवणी आसा. आज वास्कोच्या स्कुलान जेन्ना हांव गेलो, आमची 2 वास्को स्कुलां आसा, 3 आसा, एक रिनोवेट जाल्लें आसा,
एक आसा मेन वास्को सिटीन आनी एक आसा बायणा. ही दोनूय स्कुलां खूब मोडकळीक पावल्या. सो ही सगळी ह्या तरतुदीन म्हणजे 50 कोटीन वास्कोचोय विचार जावचो आनी दोनूय स्कुलां बरे तरेन रिनोवेट जावची ही हांव सरकारा कडेन मागणी करतां. आज म्हाका दिसता खुबश्यो गोश्टी म्हणजे आमचे कडेन रेवेन्यू कमी आसून पसून सरकार करता. मुखेलमंत्र्याक आनी तांच्या सगळ्या वांगड्यांक म्हाका दिसता हे बॅलन्स करता आसतना खूब त्रासूय जाले आसतले. पूण खंय तरी हें सगळें करता आसतना एक बरें अदमासपत्रक आमच्या मुखार दवरप म्हाका दिसता ह्या सगळ्या हावजान ताचें स्वागत करपा जाय. सगळ्योच गोश्टी आपल्याक जाय तश्यो जायना, नाजाल्यार सगळ्योच गोश्टी आमी दिवंक शकना. इतले आमचे कडेन कमी रेवेन्यू आसतना सगळ्योच गोश्टी जायना. पूण तातूंतल्या तातूंत एक बॅलन्स करून सगळ्या कडेन एक सामान्य रित्यान सगळ्यांक सांबाळून घेवप हे खंय तरी आज मुखेलमंत्र्यान हाजो प्रयत्न केला. आज पावर डिपार्टमेंटान हाय करंट कंडक्टर्स प्रपोज केल्या वास्को खातीर. म्हाका सांगन दिसता आज अंडरग्रावंड केबलिंगाचोय प्रस्ताव आमी घाला. आज आमचो मिनिस्टरूय हांगा आसा. हांव मागता की अंडरग्रावंड केबलिंग आज वास्को खातीर खूब गरजेची आसा. वास्को आमी पळयता की परत्यो एकदां लायटी वता खंय तरी म्हणजे ज्या वाठारांत आमी भोंवता ते पसून दिसपाक पसून बरें दिसना. आमकां त्रास जाता, लायटी परत्यो वता. त्या खातीर खंय तरी गव्हर्मेंटान ऑन प्रायोरिटी म्हाका दिसता वास्कोचें अंडरग्रावंड केबलिंग घेवचें आनी ताच्या खातीर खंय तरी तरतूद केल्या तातूंत भितर वास्कोचोय समावेश आसचो अशें म्हाका दिसता. आज मुखेलमंत्र्यान आमी सगळ्यांक गव्हर्मेंट जॉब्स मेळूंक शकना म्हणूनच खंय तरी स्कील डेव्हलपमेंटाचेर भर दिवन आपली स्वताची इंडस्ट्री आसची, स्टार्टअप आसचो आनी ताज्या अंतर्गत स्वताक डेव्हलपमेंट स्वताचें एक वेवसाय आसचो आनी तातूंत भितरल्यान आपल्याक येणावळ येवची हाजी सरकारान तितलीच काळजी घेतल्या. आनी त्या खातीर खंय तरी ह्या सगळ्या क्षेत्रांत सरकार आज मोठ्या प्रमाणार हें करता. म्हाका दिसता ह्यो गोश्टी जाल्यो, स्कील डेव्हलपमेंट जालें जाल्यार म्हाका दिसता एम्प्लॉयमेंटाचो खुबसो भाग आमी कमी करूंक शकतले आनी त्या खातीर हांव हें स्वागत करतां. आज मॉडर्न बस स्टँड पणजी आनी मडगांव करतले अशें सांगलां. वास्कोचो बस स्टँड अजून तसोच आसा. वास्कोचो बस स्टँड खरें पयलीं जावपा जाय आशिल्लो पूण थंय आज कांयच ना. आज वास्को आज आमचे कडेन सगळें आसा. वास्को एअरपोर्ट आसा, रेल्वे आसा, पोर्ट आसा, सगळें आसा. पूण खंय तरी वास्को कडेन आज दुर्लक्ष जालां हाजे पयलीं आनी तें आतां जावचें न्ही. ह्या खातीर तो वास्कोचो बस स्टँडूय करचो. इनफॅक्ट वास्को सगळ्यांत चड रेवेन्यू म्हणजे पोर्टांसून जो रेवेन्यू जनरेट जाता तो म्हाका दिसता मॅक्झिमम वास्कोसूनच वता आनी त्या खातीर सरकारान खंय तरी वास्कोक इल्लें एक्स्ट्रा दिलें, मुरगांव तालुकाक इल्लें एक्स्ट्रा दिलें जाल्यार म्हाका दिसता कोणूच ह्या हावजान वायट म्हणून घेवचो ना. कित्याक आमकां थंय खूब त्रास जाता आनी त्या त्रासांसून कमी जावपा खातीर सरकारान आमचें विशिश्ट लक्ष दिवपाची गरज आसा अशें म्हाका दिसता. काबाड समाप्त करचे पयलीं सर म्हाका इतलेंच सांगन दिसता की आज हो सरकार जो आसा हो सगळ्या कडेन एक बॅलन्स्ड एप्रोच दिवन सगळ्यांक हॅपी करपाचो, सगळ्यांक हॅपी करूंक शकना पूण खंय तरी सगळ्या घटकांक खंय तरी एक बॅलन्स्ड एप्रोच दवरपाचो प्रयत्न करता. आज आमी पळयलें की समाज खात्यान तांकां अरावंड 460 कोटी रुपया तांकां दिल्या. तातूंत भितरले 350 कोटी तर हाजेरूच वता, DDSSYचेच वता. सो म्हाका दिसता ताजें बजेट वाडोवपाची गरज आसा. आज ह्यो स्किम्स ज्यो आसा हाजे पयलीं केन्नाच स्किम्स मेळनाशिल्ल्यो. मनोहर पर्रीकारान जेन्ना बाईन जेन्ना ह्यो सगळ्यो स्किमी स्टार्ट केल्यो तेन्ना कळपाक लागलें की सरकार अश्यो येवजण्यो हाडूंक शकता आनी सरकार पयशे आमकां दिवंक शकता म्हणून. आनी ताजेरूच पावलार पाव दिवन खंय तरी आमचो ऑनरेबल CM आज तें काम करता आनी सगळ्या कडेन आज म्हणजे जे दुर्बळ घटक आसा तांचे कडेन पसून पयशे पावोवपाचो प्रयत्न करता. त्या खातीर म्हाका दिसता की हें अंदाजपत्रक आमी सगळ्यांनी हाचें स्वागत करपाक जाय आनी हाजे फुडेंय बी सगळ्यांनी मेळून म्हाका दिसता ह्या अंदाजपत्रकाक आमी सगळ्यांनी ताचे सपोर्ट करपाक जाय. देव बरें करूं.